इधर आ इधर आ इधर आ इधर आ अबे जुबान खुला कर इधर आ मेरे को जुबान खुला करना अभी खुला करके बोला इधर मारो निकालो हाँ हाँ आओ इधर आओ नीचे आओ सब लोग नीचे आओ बॉर्डर नीचे तो ते पाले आना बॉर्डर बोल इनको फादर दिस नाला सगळं इधर क्या कर रहा है बाहर को और इधर अंदर आते हैं हाँ हाँ पूरा बाल बाल भरने का प्रॉपर्टी है नहीं है किसने बोला नहीं है हाँ इधर थोड़े तो मार्किंग किया तुम लोगों ने उधर देखो पत्थर है तुम लोगों का वो बॉर्डर किधर उधर है हाँ सुपरवाइजर डालेगा तुम कैसा ही डालेगा इधर और ये मशीनरी डाल सकते हैं इधर बीच के ऊपर हाँ किसका मशीनरी है ओनर कौन है शरीफ पूरा नाम क्या है शरीफ हुसैन किधर का है वो कर्नाटक का कितनी गाड़ी है इधर कितनी है और वो कितनी है हाँ तो दो ही है और नहीं है इसका नाम डाला तो सब आएगा झूठ बोला एक ही है बोल के वो आदमी मेरे को दिखा इसलिए तूने बोला किधर कैसे लेके जाता है हाँ टिपर लेकर जाता किसका टिपर आता है हाँ ये शरीफ 2004 20 साल का किधर है सुपरवाइजर किधर है बुला उसको बाहर का फोन मारो हाँ इधर ही रहता अभी क्या नंबर नहीं और तू किधर भी डालेगा ये तेरा यही वो बोलेगा तभी डालेगा नहीं तो मैं बंद करके रखता दिन भर में दिन भर बंद करता है और शाम को क्यों चालू करता है शाम को जब बोलता हाँ? आता है कल रात को क्यों चालू किया था कल मैं काम कौन था कल रात को चालू नहीं किया तुम लोगों ने मैं चला गया था जेसीबी रात को ही तुम लोग डालते हो शाम को ही डालते हो क्यों डालते हो शाम को हाँ वो है वो इधर हमारे पास वीडियो है कल का अभी सही हम लोग सही बोलता है तुमका एक मशीन लगाया हुआ चालू था तुम्हारा लोगों का मशीन वीडियो है हमारे पास दो मशीन था उस साइड में वो किसका मशीन है उस साइड में मेरे साथ और दूसरा कॉन्ट्रैक्टर हाँ दूसरा कॉन्ट्रैक्टर इधर दूसरा कॉन्ट्रैक्टर उधर दूसरा कॉन्ट्रैक्टर ये इधर इतना बाहर तुम लोग आए हो ये जो लेके ये किसका प्रॉपर्टी है पता है तुम लोगों को हाँ तो ऐसा ही डाल रहे हो जैसे भी हाँ हाँ अंदर डालने को बोलेगा अंदर डालेगा पानी में ये पानी में ही डाल रहे हो हाई टाइड आएगा पानी इधर आएगा ये देखो आया है पानी आया था क्या नहीं आया था अंदर आया था ना किधर तक गया था हाँ
अंदर जाके बाहर निकलता है, किधर तक पहुंचता है? पानी ये जितना हुआ है ना इधर ही आता है। हाँ इधर पकड़ता है, इधर तोड़ के इधर ही ठंडा। हाँ, इधर अंदर जाता है। तो आपको पता है हाई टाइड में अंदर आता है पानी, हाँ। फिर भी आप लोग पानी में डाल रहे हो JCB। ना उसके करना पड़ा नहीं, मैं नहीं कर रहा था। हाँ, तुम लोगों को बोला तुम कुछ भी पानी में भी डालोगे। मैं वही बोल रहा हूँ, मैं पानी में भी डालोगे आप लोग। बोला तो बुलाओ, जल्दी बुलाओ, हम उधर जाके आते हैं, जल्दी बुलाओ उनको। इशू कितें जाला सद्या हिंगा पळय इशू असो जाल्लो आसा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, ग्रँड आयज तेजी रिटेनिंग हॉलाचो ह्याचो इशू आमी हेच्या पयलू घेतलेलो। आमकां प्रोटेस्टाक बसचो पडलो, TCBन कशें हांकां प्रोविजन दिलें तें। GCZMA स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आनी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडून मागीर हेंच्यांनी तांकां प्रोविजन रिवोक केली स्टॉप ऑर्डर। आनी आतां अशें जाल्लें आसा, स्टॉप वर्क ऑर्डर रिवोक करून मागीर आमचे थोडे आमचे NGOs जे आसा ते NGTनूय गेल्ले आसा आनी हितून हायकोर्टानूय गेल्ले आसा। आनी त्या नेटार म्हटल्यार इन बिटवीन सद्याक तरी हेंच्यांनी काम चालू केलां आनी तें काम इतले जोरान चालू केलां की रात दीस ते JCB चलत चालू केल्ली आसा। कालचे राती पासून तेंची JCB चालू आसली। इनफॅक्ट JCB जी आसा जावं मशिनरी जी आसा, हेवी मशिनरीज बिचाचेर यूज करपाक शकना, बट तरी पूण ते मशिनरी हाडून फाटल्यान पळयता आसतना ते यूज करता। आतां पासून ते मशिनरी चालू आसली आनी आतां तेंचो ड्रायव्हर जो सांगला, ड्रायव्हरान सांगला त्या भशेन हाय टायड लायन आसा क्रॉस करून उदक भितर येता, तरी पूण तें उदक जेन्ना हें जाता तेन्ना तेंचें काम चालू दवरता। काल रातचें काम चालू केल्लें, आतांय चालू केलां, ते सायडीनूय JCB तेंची चालू आसा। आतां आमी कितें म्हणटा की तुमी जेन्ना चालू केलां काम, एक तुमची रिटेनिंग वॉल म्हणटा, दुसरें जें आसा ऑलरेडी तेंच्यांनी एन्क्रोचमेंट केल्लें आसा। तुमी पळय आयज हांगा ही ट्युरिजम प्रॉपर्टी लागता, ट्युरिजम प्रॉपर्टीन तेंच्यांनी एन्क्रोचमेंट केला, भितर पावल्ले आसा ट्युरिजम प्रॉपर्टीन। ती आपणाची प्रॉपर्टीन ते आपणाक प्रोटेक्शन म्हणटा, मात प्रोटेक्शन सोडून ते भायर येयल्या। म्हटल्यार आयज अशें जालां की जी बीच आसा तो बीचूय खावपाचो प्रयत्न जो आसा हो ग्रँड आयज करता आनी तेकाच लागून आमी हांगा येयल्या। ऑलरेडी हांवें GCZMAच्या मेंबर सेक्रेटरीक ऑलरेडी मेमोरेंडम दिल्लें आसा, डायरेक्टराक वचून मेळिल्लो आसा, डायरेक्टराकूय सांगलां की अशें तेंच्यांनी केलां म्हणून, ऑलरेडी हाय टायड लायन तेंच्यांनी क्रॉस करून भायर पावले म्हणून, आनी हेजेर तुमी एक्शन घेवपाची गरज आसा। तेंच्यांनी सांगलां आतां येता म्हणून, अजून पर्यंत तरी तेंचे कोण ऑफिशियल अजून पर्यंत पावूंक ना। आमकां टायमींग 4 सुमार दिल्ली, अजून पर्यंत 4 जावन गेली, तरी पूण अजून पावूंक ना, तेका लागून हांगा येयला। आतां सद्याक हे JCB सद्याक बंद दवरला, आमकां पळोवन ते पावले, तेंचे कोण सुपरवायझर आसा जावं ड्रायव्हर आसा, आतां ड्रायव्हर आसतालो आतां तोय नासतलो, सगळे ना जाले। सो हितून क्लियर कट कळटा हें टोटल वायलेशन आसा। टुरिजम डिपार्टमेंटाकूय हांवें सांगून, टुरिजम डिपार्टमेंटान सायड इन्स्पेक्शन ऑलरेडी केल्लें आसा आनी अकॉर्डिंग टू सायड इन्स्पेक्शन कितें आसा तो टुरिजमान डिसिजन घेवन ते येवपाक जाय। पण हांगा क्लियर कट करता एज पर लोकलांनी म्हाका सांगलें की हो जो हें आसा तो ऑलरेडी भायर पावला। लास्ट टायम जेन्ना आमी पळयल्ले तेन्ना हें खूब भितर आसलें, तुमी बसून पळयला आसतलो, हो व्हा आसा हो WRDकूय लागता, कित्याक हो मेजर हें आसा, स्ट्रीमलायन वॉटर जो आसा तो देंवता, हो व्हा पासून तेंच्यांनी पुरयला आनी त्या व्हाळान पासून तेंच्यांनी आपणाचें रिटेनिंग वॉलाचें काम चालू केल्लें आसा। सो हें सारकें क्लियर कट डायरेक्शन आसा। हो सरकार BJPचो जो आसा, हो सरकार हांकां पूर्णपणान सपोर्ट करता, तेंको दिता आनी तेकाच लागून जो मेंबर सेक्रेटरी आसलो मिश्रा म्हणून, ह्या मिश्रान तेंच्या फेवरान हें जो डिसिजन आसा तो काडलो आनी रिवोक केली ऑर्डर। आतां हें इतलें वायलेशन जालां तरी पूण आमी तेंकां सांगचें पडटा, ते येवन खरें म्हटल्यार एज पर GCZMA नॉर्म्स तेंच्यांनी येवन सायड इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसली, तेंच्यांनी येवन पळोवपाचें आसलें आनी तेंकां मार्किंग करून दिवपाचें आसलें। पण आतां मार्किंग बिकींग कांय ना, ते आपणाक जाय तशें करता। एज पर तेंचो जो ड्रायव्हर जो सांगता, तो ड्रायव्हर सांगता की आपणाक कितें सांगलां त्या भशेन आपूण करतलो, तेका म्हटलें उदकान येयला आपूण उदकानूय देंवतलो म्हणटा तो। म्हटल्यार अशें जें डायरेक्शन आसा, हो BJPचो सरकार जावं दोतोर प्रमोद सावंत जो चीफ मिनिस्टर गोंयचो आसा, ही अंधाधुंदीचो कारबार जो आसा हो हांगा केला। लॉ एंड ऑर्डर तुमी पळयला, हांगाय लॉ एंड ऑर्डर असोच सिच्युएशन आसा, तांकां कायद्याचे बिद्याचे कांय पडलेलें ना। कोण कॅपिटलिस्ट आसा, कोणा कडेन पयसो आसा, कोणा कडेन हें आसा, तांकां भांड जे पावयतलो तेंकां ते सपोर्ट करतले। आतां आमी फुडें या, फुडें वचून पळोवया, फुडें परत JCB थोड्यो चालू आसा, तेय आमी वचून पळोवपाची गरज आसा। बट TCB हितून गेल्ले वयतले बीन तुमी? आमी TCBनूय वयतले, कित्याक TCBनूय स्टॉप ऑर्डर काडलेली, पण तेंच्यांनी परत आफ्टर GCZMAन तेंचो रिवोक काडलो, तेच्या नंतर तेंच्यांनी तांकां परमिशन ग्रांट केली। सो अशें जावपाक जायना, तेका लागून जो चॅलेंज आसा तो आमी NGTन केला, तेजी हियरींग चालू आसा। तशेंच हायकोर्टानूय चॅलेंज केल्ली आसा, तेजेय हियरींग चालू आसा आनी ते सगळे आसून बसून हांगा काम चालूच दवरिल्लां, हांगा काम मात्तूय स्टॉप करिना। सो हितून कळटा की सरकार जो आसा, सरकार हांकां पूर्णपणान सपोर्ट करता, कोणूच येवपाक रेडी ना। आतां GCZMA आपयला, अजून पर्यंत तरी कोण पावूंक ना। हांव तांकां परत फोन मारता, हांवें डायरेक्टराक परत फोन मारून सांगलें की कशे भशेन तुमचो आयच्या दिसा भितर म्हाका हांगा ऑफिसर जाय म्हणून। हांव हांगा रावतलो आनी तेंचे कडेन इन्स्पेक्शन करून घेतलो, कारण कितें आसा की हांकां अशें दिसता ते सुशेगाद आसतले, हांकां जाय तें करूनी म्हणून। आनी
प्रत्येक डिपार्टमेंट टुरिझम डिपार्टमेंटाक पासून हांवें सांगलें हेज्या पयलू टुरिझम डिपार्टमेंटात येवन गेले तेंच्यांनी पयलें एन्क्रोचमेंट जाला तरी पूण ओगी रावले आयज तांकां परत सांगलां हांवें की बाबा हेजेर एक्शन जावपाक जाय हांकां स्टॉप ऑर्डर काडपाक जाय अश्यो समज जमनी टुरिझम गव्हर्मेंटाच्यो जमनी खाल्ल्यो नाल्यार फुडें आनी कांय उरपाचें ना सगळे बीच अशेंच विकून उडयतले भायले दिल्लीकार येतले व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी येतले व्हडले व्हडले हॉटेलां येतली तेंकांच हे बीच खावयतले आनी आमचे लोकल सामान्य गोंयकारांक कांय उरपाचें ना आयज नुस्तेकार भाव आमचे आसा ते नुस्तेकार भाव रडटा परत रात दीस येता काल रातचे पासून ते येयल्ले काल रातचे आमचे लोकल्स येयल्ले आमचे मेंबर्स येयल्ले तेंच्यांनी येवन हांगा पळयलें त्या टायमार पासून काम चालू आसलें कशेंच काम बंद करपाक रेडी ना जेन्ना आमचे मेंबर येयले तेन्ना तेंच्यांनी तें काम बंद दवरिल्लें आतां परत येयल्या आनी परत तें काम चालू केलां सो तांकां मात्तूय भिरांत ना हें तरी कळोन येता सो आनी हो सरकार जो आसा हो पूर्णपणान तांकां सपोर्ट करता आमी आतां मुद्दम फुडें वचून पळोवया जी आसा हायटायड लँड जो आसता ती मॉडर्न आसता ती हायटायड लँड क्रॉस करून जो ड्रायव्हरान सांगता हायटायड लँड क्रॉस करून ते फुडें वयता म्हणून पूण जेन्ना तो बीच येता तेन्ना हो बीच प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी टुरिझम डिपार्टमेंटाची आसा टुरिझम डिपार्टमेंटाची एन्क्रोच जाले कितें एक्शन घेवपाक आपणाचो प्रोटेक्ट करून शकता मातशें एन्क्रोच करता हो व्हडलो एलिगेशन आसा सरकाराचो कामो जो आसा हे सगळें रातचें काम चालू उरता आनी रातचें हें करता आतां उदक हांगा भरलां तुमी पळया उदक येवन हांगा भरता सो इमॅजीन करा कितले जे हे एन्क्रोचमेंट हेंच्यांनी केल्लें आसा ऑलमोस्ट अरावंड 3 मिटर सुमार एन्क्रोचमेंट ऑलरेडी तेंच्यांनी केल्लें आसा आनी तें काम चालू केल्लें आसा हांगा कोणाक फायलिंग घातला आनी सरकार म्हटल्यार जी यंत्रणा चलता जावं तो प्रायम मिनिस्टर आसूं नरेंद्र मोदी आमी पर्यावरण राखतले म्हणटा ते सैम राखतले म्हणटा जावं गोंयचो मुखेलमंत्री आसूं जावं हो एनवायरमेंट मिनिस्टर प्रत्येक जाण तेच भाशणां दिता पूण हें कितें चल्लां हें दादागिरी चल्ल्या आनी हे एन्क्रोचमेंट जे आसा एन्क्रोचमेंट मोठें वायलेशन आसा कितल्या कोट्यांचो पयसो वयता सरकाराचो पळोवंक गेले ते हो एंटायर बीचूच वयता फुडें तुमकां दाखयता आतां तेंची जेसीबी थंय चालू आसा
आसतलें एन्क्रोचमेंट करून खंय पावले ते तेंची बॉर्डर ही पळय दुरक बांदला पळय ती बॉर्डर तेंची आनी हे एन्क्रोचमेंट करून हांगा पावल्या डिस्टन्स पळय ऑलमोस्ट 3 मिटर्स डिस्टन्स आसा हे क्लियर कट कळटा हें वायलेशन आसा म्हणून आनी सरकार तोंड बंद करून वगी आसा दोळे बंद करून वगी आसा तांकां मातूय पडलेलें ना तांकां परमिशन दिला मात तेंचो परमिशन भितर मारपाक जाल्लो मात ते ऑलरेडी एन्क्रोच केला जागो सद्याक आसा तो गोंयकारांचो सामान्य गोंयकारांचो तेंचो जागो आयज ऑलरेडी एन्क्रोच केल्लो आसा ह्या बीजेपी सरकारान लोकांनी चिंतपाक जाय हो बीजेपी सरकार करपाक सोदता कितें हांगा ते सुशांत बिंदास हांगा काम करता रॅम्प पासून भायर काडला पळय तेंच्यांनी बुरानी एक्टर नहीं है बोल रहा था इधर वाटर स्पोर्ट्स करने का परमिशन है हाँ वो परमिशन है किधर है पेपर सब ऑफिस में इधर ही है नहीं दिखाओ मेरे को इधर पूरा फिशरीज का एरिया है तुम्हें वाटर स्पोर्ट्स करने का परमिशन है भाई वॉटर स्पोर्ट्स हांगा सगळे आमचो फिशिंग बेल्ट हांगा वॉटर स्पोर्ट्स अलाउड ना आसा रे नुस्तेकार मातशें हा आसा हे पळय पळय कसले चल्ला ते हे चोरपाक पडल्या हाड परमिशन दिका ले जाव हे पळय हांगा तुमी पळयता बांबोलीम विलेज नावशी विलेज शिरगांव विलेज काकरा जावं आक्षी हे एंटायर बेल्ट जो आसा तो फिशरीज तेका लागून हांगा स्पोर्ट्स वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी जायना आतां हांगा अशें चल्लां आतां आमी येता आतां आमी पळयलें की ह्यो वॉटर स्पोर्ट्साच्यो तुमकां बोटी दिसता ह्यो आतां कश्यो येयल्यो हांकां कोणान परमिशन दिलें हो आतां क्वेश्चन मार्क आसा कित्याक तो म्हणटा आपणाकडेन परमिशन आसा लेट्स सी आतां परमिशन कोणान दिला तांकां तें हेजे पयलू मातशें हे तुमी नुस्तेकार अशें असो अशें तुमी अशें तुमी अशें अशें लागीं लागीं भियो नाका अशें म्हाका सांगा हेच्या पयलू हांगा वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी करताले हांगा परमिशन केन्ना दिल्लें तुमचो आतां हेजो युनियन आसा कोणाचो नुस्तेकारांचो तो नुस्तेकारांची युनियन खबर आसा हें चल्ला म्हणून आतां ह्यो बोटी पळय ह्यो कसल्यो बोटी वॉटर स्पोर्ट्साची क्लियर मरे आतां तुमी आयकलां आसतलें की हांगा वॉटर स्पोर्ट्स चलना कितली इनलिगलिटीज आयज कश्यो करूंक दिता हो सरकार पळय हें क्लियर कळटा आतां हें खणलां तें पळया तेंची हांगा हें आसा तेंचो बाउंड्री थंय आसा बट पावले हांगा ऑलमोस्ट 3 मिटर्स तुमी मेजरमेंट घेतलो जाल्यार 3 मिटर सुमार तेंच्यांनी एन्क्रोच केला ऑलरेडी हांगा यो हांगा यो 3 मिटर सुमार ऑलरेडी एन्क्रोच केला सो तेंकां जेन्ना परमिशन पासून ग्रांट केल्या ती परमिशन भायर करपाची आसली बट ते आज ऑलरेडी भायर पावले सो हेजेर सरकार ताचें नियंत्रणूच ना अजून जीसी अकॅडमीचे कोणूच पावूंक ना आतां हांव तांकां फोन मारता आनी ते आतां जेसीबी आसली ती गेली तेंची 2 जेसीबी आसली तुमी पळयला प्रेसान ती दोनूय जेसीबी पळयली आमकां पळोवन हू आर यू I am project in charge for this project. You are project in charge. Okay. So you have a plan of your project? Drawings? Technical drawings we have it. Okay. So where you have come now? See this piling what you are doing. It's out of your area. No sir. You show me the documents. It is this. Our demarcation line is this. This was our demarcation line. It is going this way. You have come out. Excavation, the soil has fallen, sir. They are excavating this line. ऑलरेडी आप लोग बाहर आ गए आपने उधर एंक्रोच कर दिया है टूरिज्म प्रॉपर्टी को क्या किया है एंक्रोच किया है इधर भी आपने एंक्रोच किया है ये जो है आपकी बॉर्डर है ये जो है ये आपकी बॉर्डर है या नहीं है ये स्टेप्स आपका इनलीगल है ये कहना मान लगता है वडाची ह्या लायन आमची सो आतां हे स्टेप्स हांगा बांदल्या स्टेप्स हांगा बांदल्या पळय केन्ना बांदल्या हे आपका स्टेप्स इनलीगल है ये स्टेप्स सर हमने नहीं बनाया था बहुत पहले से
किसका प्रॉपर्टी है ये लोकल इधर के हैं। ये लोकल है इधर का ये ऑलरेडी आपने एग्रोज किया आप बाहेर आले हो मातशें मेजरमेंट घ्या तुम्ही येयले न्हू म्हाका एक सांगा तुम्ही आतां तांकां परमिशन दिलें जे आमी कंप्लेन घातलेली तुम्ही ताका रिवोक करून तांकां परमिशन दिलें सारकें रिवोक केलो तुम्ही आनी तेंचो जो परमिशन ग्रांट केलो आतां तुम्ही म्हाका सांगा हो बीच पळय ह्या बिचार जेन्ना ते हॉल बांदला ह्या रिटेनिंग हॉल आनी तेजे फुडें बसून ते ऑलरेडी एन्क्रोच करून भायर सरल्या तुमचें मात्तूय नियंत्रण ना तेजें स्टेप्स तेंचे भायर पावल्या ती बॉर्डर तेंची दुरी तुमी सांगा म्हाका दुरी बॉर्डर न्हू आसा काय ना लास्ट टायम बसून आसली ती बॉर्डर जाली आनी आतां येता हांगा भायर बॉर्डर जाली तेच मनीस जाल्ले ते सांगताले बिपुली बॉर्डर म्हणून आयज हेच मनीस सांगता भायली बॉर्डर म्हणून म्हटल्यार इतले तुमी हें केलें तांकां ओपन हँड दिला मेजर करी तुमचो हें खंय आसा DSLR खंय आसा तेच म्हणटा तुमकां बॉर्डर लागना मागीर दाखया न्हू बॉर्डर म्हाका म्हाका दाखया बॉर्डर दाखया हे पळय हें उदक येता तें दिसना तुमकां हायटायड लायनीचें हे पळय उदक भितर पावलें खंयची केन्ना ती तें बांदून जालें तेंचें पण तुमी केन्ना करून घेतलें डिमार्केशन 15 दीस जाले मगो ते बांदता तुम्ही निल्ले न्ही 15 दीस 20 दीस झाले तुम्ही आता थंय डिमार्केशन तेंचो कितें वॉटेवर डिमार्केशन तुमी तांकां करून दिवंक जाय न्हू फर्स्ट ऑफ ऑल हें इनलिगल आसा आमी आतां ते कोर्टान एनजीटीनूय आसा कोर्टान हायकोर्टानूय आसा तुमी तांकां तुमकां जाय म्हटल्यार DCZMAक जाय तशें तांकां प्रोविजन दिलें ओके पण थंय ते दिवन पासून ते आतां बिचार पावले एन्करेज केलें म्हणजे तांकां तेंचो हात असो बोट दिल्ले पळय तेंच्यानी हात धरलो सरकाराचो सरकाराचो हात धरलो पळय यो फुडें दाखयता तुमकां आमकां मातशें गेल्यार तुमी हें करता हिंगा हो. सर होय या बाजूला हे पाणी हाडा न्हू हे उदक गेलं तेन्ना उदक हे पळय गो फाटी फाटी पयलीं बॉर्डर पायपींग आसा म्हणटा इतली बांदता आतां हें पावलें हे उदक आता येऊन भितर चालते ही लायन होती इथे लायनी किती म्हणतात तुम्ही आता ऑफिसर तुम्ही सांगा मला लायनी किती म्हणतात ना ना लायन कसली ती हे उदक जेन्ना भितर सरता तेका लायन कसली म्हणटात ती हांगा तुम्ही आता शिकलेले तुम्ही ऑफिसर तुम्ही सांगपाक जाय म्हाका ही लायन कसली हांव इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तुमकां विचारता म्हाका खबर ना तर तुम्ही सांगा म्हाका ही लायन कसली उदक जेन्ना ते पावलें तेकलें कसली लायन सांगा मरे ओगी कितें आसा सगळ्यांक कळोंक जाय ही लायन कसली ती नुस्तेकार आसा न्हू नुस्तेकार म्हाका सांगा ही लायन कसली हां दर्याची मरे तुमी सांगा कसली लायन ती हिंगा हो सायड स्टॉप जावन परतून वयता उदक ना ती लायन कसली ती म्हाका सांगा तुमकां आतां खबर ना लायन तुम्ही आता ऑफिसर आमच्या कितें ना तुमी तुमकां ही लायन कसली ती खबर ना चिंता तुमी गांवांकूय खबर ना अरे कोणाक आसा तांकां आपया ती दाखयता तुमकां ही लायन दाखय पळय हें आतां काम चालू केल्लें तेंच्यांनी आतां चालू आसलें JCB दोनूय JCB पळोवया आमकां पळोवन थंय दोन आमी JCB बंद दवरिल्या 4 JCB चलता दीस रात काम चलता तुमी म्हाका सांगा ही लायन कसली आनी डिमार्केशन करपाचो टायम कितें तुमी जेन्ना तांकां परमिशन ग्रांट केलें तुमी त्याच टायमार तांकां डिमार्केशन करून दिवप न्हू ते आयज जाय तशें दर्यान वयतले भितर ऑलरेडी दर्यान पावले आसा सो म्हाका सांगा ही लायन कसली ती बरें तुमी कॉन्क्रीट हॉलाक तांकां परमिशन दिला न्हू ते एन्क्रोच करून कशें भायर सरले ते आमी कोर्टान झगडटा पण एन्क्रोच कसो भायर कशें सरले लायन पळय ही कसली ही हायटायड लायन हय काय ना हायटायड लायन सारकी तो आतां ड्रायव्हरान सांगला आपला खंय उदक भितर येता तेन्ना काम बंद दवरता आनी जेन्ना उदक भायर येता तेन्ना काम चालू दवरता तो सिंपल आसा हायटायड लायन आसा हांगा आनी ती हें काम करता तितून क्या बोल रहे इसको इंजीनियर हो क्या बोलते इसको
कौन सी लाइन बोलते हैं? हाईटाइड लाइन है. हाँ है ना हाईटाइड लाइन. सो हाईटाइड लाइन के पीछे जाना है ना. रूल किती सांगतो तुमचो? हाईटाइड लाईनीचे कितले फाटल्यान वचपाक जाय? सांग रूल सांग म्हाका. कितले मिटर फाटल्यान वचपाक जाय हाईटाइड लाईनीच्या? हां ओके. सो 100 मिटराच्या फाटी आसा हे बफर झोन आसा. 100 मिटर बफर झोनाच्या फाटल्यान आसा हे. ते करता ते आसा काय ना? सांगा मरे आसा काय ना ते आमकां कळोंक जाय न्हू. हो 100 मिटर आसा काय ना? हे 100 मीटर है नहीं है ना? 100 मीटर है ना, होटल का बाउंड्री भी क्रॉस हो जाएगा. हाँ क्रॉस हो जाएगा, पता है आपको. तो होटल भी इनलीगल है ना? है ना? वही बोल रहा हूँ मैं, होटल भी इनलीगल है. हाईटाइड लाइन से पार हो जाएगा. और ये सरकार उनको पूरा बिक गया है, उनको बिक गया है. आओ यो पुढे यो दाखव यार. ये क्या डाला है? ये क्या है? डालने को निकला हुआ है रूट से. हाँ रूट से बॉर्ड भी मारा. नहीं बढ़िया रूट से वॉडाची आपण अरे लास्ट टाइम होते ना मध्ये आई सांगा पावलं. अरे हे कितले गेले न्हू. ही वोनूट उरपाची ना. एजंट घेवपाक शकना दर्या कडेन. पळय आतां ही वॉल बांदल्या ऑलरेडी ते भायर येयल्या. ऑलरेडी भायर येयल्या आनी फुडेंय भायर येता ते. फुडें ऑलमोस्ट तेंच्यांनी जी टुरिजमाची आसा ती आख्खी हाडयली. जागाच हाडयली टुरिजमाची एनक्रोच करून. विरेश गेले पावटी तुम्ही येयलेले पळय तेन्ना तेच आहलेले आनी तांकां खबर आहा हूंय हें आहलेलें पूण ते आयज कांय उलयना. ते तुजेर कितें म्हणपाय आमचे? तर कळटा न्हू की सरकार हो विकलेलो आसा. हो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा तो विकून गेला. हे सगळें विकून दवरता. आतां पळय हांगा बसून रोड घातल्या तेंच्यांनी. हे म्हाका सांगा हे रोड घालपाक शकता ते? हे रोड घालपाक शकता बिचाचेर? हे रोड घालपाक शकता? आमच्या फाटाने बसताले तुम्ही उलय मरे कित्याक वगीन हे रोड घालपाक शकता? सांगा म्हाका. लोकांमध्ये कोणा दाखयतले? तुम्ही म्हाका सांगा मरे. तुम्ही आन्सरेबल आतां. तोंडां बंद आहा तुमची. आम्ही बरे या दर्याचेर चलता. पण तो आमच्याकडे वोगोल. काम ना. दर्याचेर चलता. तो खंय गेलो? सुपरवायझर खंय शमे गेलो? ना. तुषार आपय ताका. यो हे पळय रोड पळय. हे कितें? हे कितें रोड? बिचार बुरल्या. हांगा पळय हे कितें आसा? विंडो पेन वस्टच पळय. तूं ब्रीज पिड्यार करून उडयला आख्खो. आयज पयलीं म्हणजे टुरिजम डिपार्टमेंटाक आपयले. टुरिजम डिपार्टमेंट सकाळी येवन तेंच्यानी इन्स्पेक्शन करून गेले पळय. आतां GCZ येयले. तांकां हांवें सकाळीच आपयल्लें. सकाळी या तुमी या म्हणून पळय. तेंच्यांनी म्हटलें म्हाका लॅटर करा म्हणून. हांवें ऑलरेडी लॅटर जी आसा कंप्लेन जी आसा ती सकाळी वचून केली आनी तांकां आतां सांजचे आपयल्या. ते सांजचे येयल्या हांगा ऑफिशियली येयल्या आनी तेंच्यांनी आतां पळोवपाक जाय. मात अजून पर्यंत म्हाका आन्सर म्हणटा तो मेळना. हांगा दिसोन येता आतां हांगाल्यानूच तुमी पळया. पळया ते तेंचे दुरी आनी ही वॉल पळय खंय आसा ती. आनी कशें ते घोवणून अशें व्हरता पळय. हे आतां पळय इन्स्पेक्शन जे भशेन आन्सरूय दिना कांय ना. कितें तरी निकाल येतलो कसो दिसता तुका? निकाल पळय आमी पयलू म्हणजे हेंचेर आतां विश्वास आमी हेजे वयलो आमी हे दवरूंकूच ना. कारण कितें आसा गेले ते फावट हेंच्यांनी आमकां फटयले. आमी हियरिंगाक ऑलमोस्ट 5 हियरिंगाक हांवें अटेंड केल्या. हांवें स्वता अटेंड केल्या आनी 5वी हियरिंगाक फूल तांकां डॉक्युमेंटेशन बीन सगळें लावन कितें कितें आसा हांगा कित्याक लागून नाका फिशरायजाचो प्रश्न आसा प्रत्येक जाणांचो प्रश्न हांवें मांडून हें हियरिंग अटेंड करून आमचो आर्ग्युमेंट केलो. तशेंच सोशल एक्टिविस्ट जावं NGOज जे आसा तेय आहले त्या हियरिंगाक आनी सगळ्यांनी मेळोन हेजेर आर्ग्युमेंट केलें. पण हेंच्यांनी कितें केलें की हो जो हॉटेलाची आसा हॉटेलाचें आर्ग्युमेंट आयकलें आनी हॉटेलाची सायडीन फेवर केलो आनी फेवर करून तांकां हें परमिशन दिलें. आतां परमिशन म्हटल्यार रिवोक केलें. जें पयलू दिल्लें तें रिवोक केलें. आनी आतां कितें जालां आतां हेंच्यांनी त्याच नेटार हें काम दामून दवरलां. रात दीस काम चालू दवरलां आनी ते ऑलरेडी रिटेनिंग हॉल बांदल्या आनी भायर येयल्या.
पयलू म्हणटाले भितूर आतां हेजे दोन जे आसा एक ऑलरेडी एनजीटीन पेटिशन चालू आसा एक हितून हायकोर्टान पेटिशन चालू आसा दोनूय कडेन मागता की स्टे ऑर्डर दिवची म्हणून पूण दोनूय कडेन अजून ते पेंडींग आसा अजून हियरींग जावपाचें उरला आतां त्या नेटान हांगा हे कशे भशेन हें कंप्लीट करपाक सोदता आनी सरकारी अधिकारी जे आसा तांकां ते आतां सांगता की डिमार्केशन आमी करता म्हणून अजून करूंकूच ना डिमार्केशन डिमार्केशन करच्या पयलीं काम हय सुरू. डिमार्केशन करचे पयलीं काम चालू आनी काम चालू करून फुडें धरला आयज लोकांनी जेन्ना आमकां पळयलें जी अशें अशें जालां आमी 2 दिसांनी तेजे पयलीं टुरिजम डिपार्टमेंटाक धाडले आमी ते येवन पळोवन गेले तेजे पयलीं एक्शन घेवंक ना काल परत आमी येवन गेले कालूय हें जालें आनी काल जे इश्यू जालो तेन्ना टुरिजमाक परत रातचोच फोन मारलो डायरेक्टराक फोन मारलो आनी सांगलें की अशें अशें जालां म्हणून तेणें आयज सकाळचे जे आसा ते आपणाचे ऑफिसर धाडले DCZMAकूय काल रातीच फोन मारलो तेंकाय सांगलेलें अशें अशें जाता म्हणून लेटर करा लेटर केलें आनी आतां तेंकां धाडला आतां तुमी पळया की कशें हें वायलेशन जालां ही सुस्ती कित्याक दाखयता हे हे सुस्ती पळय ही सुस्ती इतल्याक लागून दाखयता कित्याक आयज गोंयकार सुशेगाद आसा गोंयकार भायर सरपाची गरज आसा कारण कितें आसा आनी ह्या BJP सरकाराक भायर मारपाची गरज आसा ह्या BJP सरकाराक इतली मस्ती मारल्या हांकां जाय तशें ते फेवर करता ह्या हॉटेल लॉबी आसूं जावं बिल्डर लॉबी आसूं हांकां सगळ्यांक फेवर करता आमी आमदार आसून आमकां थंय TCP डिपार्टमेंटाच्या भायर बसचें पडटा म्हटल्यार तुमी चिंता ह्या सरकाराक कितली मस्ती मारल्या तांकां ह्या 33 आमदार घेवन अशें दिसता की आपूण बिल्डर जाल्या ते बिल्डर म्हटल्यार बॉडी बिल्डर जाल्या ते बॉडी बिल्डर अशें जाल्या की कोणाकूय आमी मारून उडयतले कोणाकूय दवरची ना आमी आयज बारीक समाजाच्या लोकांक ह्या नुस्तेकार भावा भयणाक आमच्या ते काबार करून उडयता आयज ते नुस्तेकार भाव भयण आमकां सांगता की आमी हेजेर जगता हे तेंकाय लोकांक सांगता ह्या मिनिस्टरांकूय सांगता ह्या CMाकूय सांगता पूण कोणाक पडलेलें ना ह्या अधिकाऱ्यांकूय पडलेलें ना तांकां जे हे सांगतले तेच चलयतले अशी ही आयज गातन जी आसा ही गातन चल्ल्या आनी गोंय सोंपोवपाची ही गातन चालूच आसा गोंयकार आतां DSLराचो कितलो इम्पॉर्टंट रोल आसतलो हें पळय तुमी म्हणटा पळय आतां की डिमार्केट जावपाक जाय डिमार्केट जावपाक तो DSLR तुमकां दिसान आसूंक जाय म्हणून डिमार्केशन 100% DSL आसपाक जाय DSLR घेवन हांगा इन्स्पेक्शन जावपाक जाय खंयची खंय पावल्ली आसा ते हांव तुमकां सांगता DSLRाची हितून पळयत जाल्यार हे ऑलरेडी एन्क्रोच केल्ले आसा एन्क्रोच करून भितर येयल्या बिचान येयल्या बीच ऑलरेडी सोंपला हांगा हायटायड लायन जी आसा केन्नाय जे आसा आयज जे ऑफिसर आसा ते तोंड बंद दवरून आसा पण हांव सांगता तुमकां हायटायड लायन जेन्ना पावता ती हायटायड लायन सोडून 100 मिटराचो डिस्टन्स आसता तो बफर जावन दवरता पण हांगा अशें आसा की हायटायड लायन हांगा सोडून दिली हायटायड लायनीच्या भितर येयल्या उदक येयला आनी म्हाजे कडेन एविडन्स आसा जे जेन्ना काम करताले हांवें तेंचे एविडन्स रेडी करून दवरिल्ले आसा आनी ते ऑलरेडी आमी जे कोर्टाक आसा ते प्रोड्यूस करतले सो अशें ना की कशें तेंच्यानी फायलिंग घातल्यात फुडें गेल्यार तुमकां दिसतलें उदक कशें भितर येता हेच्या पयलीं तुमी दाखयलां उदक कशें भितर येता तें हें अजून तरी लो टायड आसा हाय टायड जेन्ना येतलो तेन्ना क्लियर कळटा की हें बुडटा म्हणून सगळें तो DCZM तुमकां दिसता आतां तरी हिंगा स्टे ऑर्डर दितली म्हणून कित्याक आतां इतले भायर येयलेले आहा ते ऑलरेडी गमता कोण फिजिकली कोण दिसती पडटा पळय ताका गमता की हिंगा ऑलरेडी भितर आहा म्हणून पूण DCZM तुमकां दिसता एक स्टे हाडटलो पळय DCZMAन हेजे स्टे हाडपाकूच जाय जो मेंबर सेक्रेटरी थंय बसला मिश्रा त्या मिश्रान खरें म्हटलें हांगा येवन पळोवपाक जाय आसलें तेणेन तेंच्या फेवरान केलें मरे तेणेन दिलें तांकां सोडून दिलें सो आतां तो येवन हांगा येवन पळोवंक जाय आसलें तेणें मिश्रान तो मिश्रा दिल्लीच्यान येयला आनी हे बीच आमच्या गोंयचे काबार करपाक येयला हांव एलिगेशन करता समज काबार करून येवन पळोवंक जाय आसलें की कितें चल्लां तें तुमी तेंचे वाटेन फेवरिझम करता फूल फ्लॅज फेवर करून उडयता आनी तांकां आपणाचें सगळें विकून सोडटा हें विकून सोडलां हेंच्यांनी आनी हेंचेर आमी एक्शन घेतले हो ऑफिसरांक समज दिसता की आमी सुशेगाद आसा म्हणून तांकां सांगता हांव तुमकां सोडपाचें ना भेटा ना बरे तेंची बॉर्डर थंय वयर आसा ते झाड आसा थंय ते हांगा पावले आतां पळय ते तेंचे न्हू भरपूर तेंय भायर काडला ते हें आतां अशें अशें घेता क्रिकेट घेतला ते म्हणून तेका देखून म्हणल्यार आपणाची म्हणून पळय सारकें पळय DSLR खंय आसा तुमचो हय मात तुमी आपोवंक जाय तेंकां जेन्ना सायड इन्स्पेक्शन येता तेन्ना आपोवंक नाका गेले ते फावटी आमी सेम सांगले DSLR जाय म्हणून कित्याक येना DSLR आमकां कळनाका कितले भायर पावले ते कितले मिटर हें जालां एन्क्रोचमेंट जालां तें तुमी म्हणटाले मागीर वचून ना कांय एन्क्रोचमेंट जावंक ना कशें कळटलें आमकां सगळे मिडियाकूय कळोंक जाय लोकांकूय कळपाक जाय जालां काय ना तें केन्ना म्हटलें हाडटा तुमी DSLR कितें फाल्यां हाडटा
उल्या उल्या बेगी ना तुमचो एक अधिकारी आसपाक नाका बीएसएल तुमच्या वांगडा आसना केन्नाच आसना अशें आसा ती पळय वगीत रावता ती काय या अशें फुडें आता आम्ही तर मागीर तेका हॅलो पोलीस स्टेशन या बेगीन ती ओके ओके रस्तेपणा करता 2 मिनिटांनी आपण खाली आसले आनी हे कॅब खंय पावल्या कितें कितें मेजरमेंट करून तुमी दिला हांकां हे खंय हे कितें खंय ओरिजिनल भितूर आसा ही पळय पूण हे कितें तुमी कितें ऑब्जर्व करता हेजे नालो दोऱ्यान दोऱ्यान पडटालो हे ते जे आसा पळय बांगला पळय ते अशें वचून अशें येयली कारण सारकें मरे तशें आसा अशें येयली ह्यो पळय हें पळय क्लियर चोरी पळय तशें हें पळय चोरी आसा पळय फाटोर आसा पळय आसता पळय आं चोरी पळय पळय तुमी दोळ्यान पळय आं भायर ना म्हणूं नाका हो रिपोर्टान म्हाका जाय हें खंय आसा दिसता तुमकां आनी आतां हांगा हें पळय आता अंदाजान मिटर 4 मीटर 3 3.5 मीटर सुमार आसा हें कितें 4 मीटर सुमार हें कितें हें पळय फायलींग पळयलां पळय पळयलें तुमी हय काय ना तें तर सांगा हय हें खंय आसा तें आतां खंय पावलें टिफिन मेजून हें पळय टेप लाय हेका टेप लाय त्या लागलें सेम केला पुढे फूल आता 5 मीटर तुम्ही भियो नाका तुमचे काम आहे कोणी असू दे पाय पावने कितले आले 6.5 मीटर एप्रोच त्या पयलींच्या 3 मीटर ही ती बॉर्डर तेंची ती 9 मीटर बॉर्डर 9 मीटर बिचान पावले ते हे पळय ही आता तुमकां ते तरी आता हेंच्यान बांदले ते दिसता हे तुमकां क्लियर दिसता क्लियर वायलेशन 6.5 मीटर आता तुम्ही कितें सांगता हेजेर तुया तांकां खावया खावनी हो पळय हे पळय फाटून हे पळय हे पळय सोरी सोरी आख्खे दोऱ्यान पावल्यो आख्खे च्या मात बीन सगळे वयता हे पळय सगळ्याक पावल्या पळय आतां फुडें या सगळे जागे
Yo, what you all are doing is total violence and encroachment of public property. Okay? We are doing as per GCD permission. They are the official of GCZ. Okay? तुम्ही त्यांना एन्क्रोच करपाक परमिशन दिल्या? No, endorsement, who said endorsement? Come, I'll show it to you. No, just wait. Let me check out. No, you please come. I'll just explain it to you. No, let everybody see what you all are doing over here. लोकांक कित्याक कित्याक बरें म्हणना बरें बाशेन उलया ह्यो काय कॅमेरा बंद करनाका सांगना बरें Yo, बाशेन I'll कॅमेरा बंद करपाचें ना Endorsement किया हमने. Check करना पड़ेगा. We have already given permission to what we have survey. Already done the survey. Point जो हमारा पुराना वॉल था सेम वॉल भी कर रहे हैं. Yes. पॉइंट तो जो पुराना वॉल है उसी वॉल पे बना रहे हैं. जो ओल्ड वॉल वाज डैमेज सेम वॉल इज कमिंग. ते दाखयता काय ते दाखयता That's what I'm saying. You have to see what they are doing. Every single part when we increase we call surveyor and do accordingly with the permission. Can't increase anything because it belongs to the tourism department. No, we cannot It's a public property. That's what I'm saying. I will show you. Please come. Just please. I'll come in, we will also tell you. Yeah, let him also come. You all should know what you all are doing. What is got a permission to construct a wall, correct? You all have to construct a wall in your property, correct? So they have come outside your property, and you have the evidence. I'll show you in front of them. They also know. Outside, then let land survey do the. That's what I'm saying. I have called them for that You are from reason. land survey? They are GCZMA. They have to do the demarcation, and they have to give it to you all. No, not this is land survey will do the Land, demarcation. they have to call up land surveyors, Yeah. and they have We to have do already the given inspection. we have already They have to given a petition to land surveyor. We will do the demarcation. I'm not talking about you all. They can also GCZMA give, have let them to- give, let have to them mark your property, and Yeah, you should have given. But you all have already encroached. give, let them give. I'll show you. It's okay, no problem. You can give the letter to DSLR and ask for demarcation. Satish, they are saying that they are encroaching their. You come, please. No. You all have- you'll have to- तिघांचा श्रेय हा ऐकू नका मस्त दाखयते which is for the fixity of the wall. Okay. Yeah. Correct. So your wall was over there. It was not. It was not. Initially. It was not. See, your entire thing is there. I have evidence. I had come from this side. All the media had come from this side. No problem. We had gone. It was like this, and then it was turning to that location. See, there is a survey being done. So survey line is superimposed, and wall is well within the survey line. You can get it cross-checked. So there is no problem. So it is a sensitive issue. We know. So we are also. I mean, we don't want to take any chance. See, I'm telling you why. Look at this. Yeah. You can see this. Yes. This is all entire sand. Correct? Yes. Yes or no? Yes. You can see the water on the side. There is a high tide land. Yeah. Correct? So you all have already encroached in a public property. There is no survey or demarcation from there there. is a- Just there is listen a- to me. yeah. There is no survey or demarcation from the GCZMA. They have not demarcated and showed you that this is your boundary and you will have to construct over Yes, here. there is a 50-meter line from the boundary which is already demarcated by Where it is? GCZMA. It is there in the GCZMA This record. is- I this- also have see, this. this- I also have this on the survey plan See, superimposed on it. This So is there the is a- see what you all had earlier because I came several times over here. I know, sir. You know how many times I have came over here. So that time, this border was that side. That all the barrier wall was also that side. You all have come out now. I'll show you the plan superimposed
Just give me a second. This is not soil erosion. No, nothing. This is what you have come outside. कामा का हमले बाव गोइंग कर पाई ना ते कामाचे उठून घेतले आम्ही गोइंग कर म्हणजे आमचं लागलं नाही You can see this green line is the survey line of Pelbarwa, and I have superimposed the steps and the constructed portion of the retaining wall here. The first step of retaining wall. And the same thing is continued right up in here. So I'll get the top layer also done. Maybe you can. I'll share the soft copy with you. You come can over here, get it, please. Get it checked with the DSLR. See this. It was like this and it had gone inside and you all have come out. No. Sorry to say. You can see the. No. That was not a border. I had come several times. We claimed on that this thing, this on sideways See, from that it's- side because it's it was a not- high it tide was that not time. like this. So I'll show you the photograph. I have all the photographs. I have all the photographs. We have Julius Rao. I have entire thing with me. I have the live photographs, live videos. I have. So. Entire thing I have. So please get it verified. So we have checked it with the DSLR. I have also told them to get it demarcated once again. So there is a 50-meter line marked by GCZMA. But there is not the line. So there is a reference of. I can guarantee you 100. Please, This is not the line. sir, there is no dispute. So you can You very need to well stop ask. the work over here. No, you can very No, well no, ask. you need to stop the work over here because this is an encroachment. I'm not encroaching anywhere in this. So there is no. I will not be able to stop it. So you take the but how- measurement. You get No, it that's why verified. you'll have to wait till at least they have to do the verification. No, This is the it way. can be done. Something is wrong. No, that's what I'm saying. We will stop. Angaya machine. See, if there is something wrong from our end, so we will Angaya. rectify No, no. it. We will remove it. Angaya machine. म्हाका एक सांगा तुम्ही आता हांगा कित्याक कॉमन सेन्स इन्स्पेक्शन येयला आता तेंकां तुमी सांगा की बाबा हांगा कितें चल्लां तें. तुमकां इन्स्पेक्शन करून दवरला तुम्ही गव्हर्मेंट सर्वंट तुम्ही गव्हर्मेंट सर्वंटान काम करपाक जाय तुमच्यांनी खरें म्हणल्यार DSLR हाडपाक जाल्लो हांगा तेंकां हाडून तुमी मेजरमेंट घेवपाक जाल्ले तुमी तें करूं ना आतां तो सांगता आपणाचें सगळें सारकें आसा म्हणून अरे आमी आसा हांगा सगळे नुस्तेकार हांगा जल्माक येयल्या हांव हांगा कितलेशे फावटी येवन गेलो आनी ते आपणाचें सांगता पण तुमी तें क्लेरिफिकेशन दिवंक जाय आसलें न्हू तुम्ही DSLR हाडून ते दाखोवपाक जाय म्हाका अशें करा हात आले जाल्यार तुमी You can give DSLR, an application if he's saying you can on his wait. On his behalf you can give an application to DSLR and let them come and I check. have already given a letter to GCDMA. They are the concerned body and they have to do it. This is a clear and tourism department is the concerned body because this belongs to the tourism department. Yes. And you all can't come out. I'll tell you. The department has told We are on the property. get this verified from DSLR. So we have given application to DSLR and they will do it as soon as possible. No. See, you all have already started. As soon as possible, it is the different line. See, now You all have to do it we before have done construction. as per our See, listen to me, please. You all have to do it before construction starts. See, Correct? there is a As per your rule. demarcated line. As per GCDMA rule, tell me. Okay, now As per GCDMA my rule. question to your answer is we have called our surveyor, right? And as per You our all have survey, submitted this thing. no, our private surveyor. That's what I'm saying. You all have taken the consent from the GCDMA. He is going on as per the line which is within our boundary. See. What I'm trying to tell you is that you all are saying that this is your line, but there is a disputed line right now, which is belonging to the according to me, according to the local, according to villagers, according to me. Okay, there is a disputed line.
CCZMA has given you some kind of permission, okay? Whatever permission they have given. After the hearings, you have got the That permission. permission is with you also. There's No, a map also No, with the that lining. we have challenged. That is the other. That is the other side. See the where they are coming from. Right See now. until where they reach. Forget about your map. I don't care We about are your map. addressing to the authority. You all can. So you come. I will show you the other side also. तुम्ही सांगा मला अँगल केला काय ना ते हे एकदा जायचं accept करतो ते. ते म्हणते अँगल करून ना हिंगा वॉल पावला बाहेर बाकी ती नाही नव्हती हल्ली ना जगायचं बंद होतं त्यांना आपल्याची जागा दाखवता मग ती तोंडा बंद दर रोगी ना हा ती आधी सुनगा हल्ली त्या तोंडा बंद काय दिलंय ना त्यांना किती पडपाचे तर पडला असतो अरे भाऊ तुका काय सांगता ना दाढी भरून येला मला ते जागा नो किलो तिघा बसून आपल्या काय शहरला निघालो याच्या पुढे असतं फाळ घायला पण मध्ये कसोळता ते पण मध्ये अरे उजो कोणते असतं मी त्याचा वेग कसा असतो त्याचा वेग आता त्याचा झाड त्याच्या पुढे असतात Your property. It will be so from inside also. You could have put it in your property. Why you have encroached over here? So we are not encroaching. So there is a excavation going on. Immediately it is being shifted. I have not shifted my machinery in the beach. The machinery is inside the property, sir. You will appreciate. I have evidence, video evidence, along with the media, that your driver only have told us that he has already come inside over here. When there is the high tide, he's gone out. Driver No, I asked him a easily simple question. So, This see, is a now simple question. now which there is a I mean machinery is here. Okay, now You have wait. You want this to be cleared? We will clear in we 2 will days. clear in not in You all, 2 days, you all, 1 day. One day only. you all have to stop the work. Clearly. You all have to stop the work till this thing is cleared. You all come over here. तुम्ही मातशें सांगा तांकां कितें सांगपाचें आसा तें. It is clear direction. Order was already given by GCZMA and they already. They have checked, so they have measured everything, so everything was cleared. So why they can? See, I'm telling you, you all have to stop this work because you all have already encroached. You all have come in the tourism property. You all have come on the beach. So we will clear it, no? In 1 day. No. You all have to stop the work till they demarcate it. Everything has to be proper on the paper. Four JCBs are working over here day and night. And you can use the JCBs on beach. On our property, no? In our property. You all have come out. So we are Use working Coromandel within JCB. we are working within the property and the machineries are there. See, Let her clear. They can use JCBs on the beach. Beach line. No. We will not use it. We cannot. So where they are using now? In our property. Where they are using? हे कितें? हे कितें? JCB was here, no, down. हे कितें? आता काढलं त्यांनी मॅडम तुम्ही सांगा मला. When we टायर came here, ना रे, होईल ना. It was the. ना तुम्ही म्हाका सांगा हे यूज करूंक मेळटा काय ना इतलेंच सांगा फुडलें हांव पळयतां
यूज करूंक मेळटा काय ना मॅडम तुम्ही उलय कोणाच्या मातशी प्रेशराचेर येऊ नका तुमचे कितें ते सांगा त्यांचे प्रेशर JCB यूज करूंक मेळटा काय ना प्रेशर हा पण यांचोच प्रेशर हा त्यांचे मागीर तुमी सांगू नका त्यांची तोंडात तुमकां हांव प्रेस मिडिया फुडें विचारता तुमी सांगा म्हाका मेळटा काय ना म्हाजे सगळे एविडन्स आसा हांव फक्त ऑब्जर्व करतालो कितें चल्लां तें तुमी सांगा म्हाका ते JCB थंय घातल्या तेंच्यांनी तुमी आतां थंय पळयला हांगाय तेंच्यांनी JCB घातल्या मातशें उलया तुमकां हांगा ऑफिसर म्हणून धाडल्या सामकी लज करून घेवं नाका मातशें उलया तोंड ओपन करान उलया आनी सांगा आमकां ते येयले हांगा आमी आसा लोकल आसा फिशरमॅन्स आसा सगळे आसा हांगा तुमी सांगा मातशें अरे एक उतरान जर सांगा बाबा JCB यूज करूंक मेळटा काय ना बिचाचेर व्हेकल्स यूज करूंक मेळटा काय ना ZMAचो स्टँड कितें आसा ZMA कित्याक आसा सर त्याका पहिले कंपनी समजवता काय तर हांव नका कोंकणी जाणून घेता आणि ताका विचारता सॉयल डिगिंग करून सॉयल काढूंक जाता काय म्हणून हें विचार तांकां See, we have not encroached anywhere on the beach, so we are within the property boundary. Excavation is being done and wall is being constructed with all due permissions. So you know. ना म्हाका एक सांगा तुमी आतां कितें ठरयलां कितें तुमी तेंच्या स्टॉपाक ऑर्डर काडटले तुमी हाडितले बंद दवरितले टील एटलिस्ट हे काम जेन्ना पर्यंत व्हेरीफाय जायना तेंची प्रॉपर्टी खंयची आमची प्रॉपर्टी खंयची ही टुरिजमाची प्रॉपर्टी खंयची तेन्ना पर्यंत काडटले तुमी काय ना तुमचें कितें आसा तें सांगा म्हाका तुम्ही DSLR हाडिना गेले ते फावटी तुम्ही DSLR हाडूंक ना आतांय तुम्ही DSLR हाडूंक ना ते सांगता आपणाची प्रॉपर्टी म्हणून तुमचे कडेन कितें आसा आर्ग्युमेंट ते तुमी सगळे विकले मीडिया कवर करे म्हाका सांग कितें आसा तुमचे आर्ग्युमेंट कितें आसा ZMA जो तो मिश्रा थंय बोल्ला तो सुचागात आसा कितें आसा तुमचें कितें आसा सांगा स्टँड सांगा लोक सगळे पळयता सांगा तुमी स्टँड कितें भाव दिसता ते एन्क्रोच केला म्हणून तुमकां कितें दिसता लोकलांकूच दिसता लोकल हांगाच आसा नुस्त्याक वयता आनी वयता सगळे हांगाच आसा तुमी सांगा मागीर हांव सांगता म्हाकाय सांगपाचें आसा तुम्ही तोंड बंद करून दवरू नाका तुम्ही सांगा तुमचे कितें आसा ते म्हणटा आमी स्टॉप करिना म्हणून तुम्ही कितें सांगता सांगा तुम्ही एक काम करा तुम्ही DSLR आपल्या डिमार्केशन करा सो इफ देर इज एनी मिस्टेक सो वी विल डेमॉलिश इट ऑन आवर कॉस्ट सो वी आर व्हेरी कॉन्फिडेंट वी हॅव नॉट encroached onto the beach. If there is any mistake, we are willing to take it back. So we will restore it. So there is no question of not complying it. So तुम्ही करून घ्या. Okay, done. Yes. So already we have done it. Yes. Please Already do there it. is a stop work order issued for you all from There is tourism no stop. department. There is no stop order. This is a stop work order of today. No. It was a beach cleaning. You see, this is the stop work order of today. Of These people, ZMA, they don't want to talk because I don't know what they have done. This is the stop work order. प्रेस पळया स्टॉप वर्क ऑर्डर दिल्या तांकां ऑलरेडी आयच्या दिसाची आनी तेंच्यांनी आतां काम स्टॉप करपाक जाय ट्युरिझम डिपार्टमेंटान दिला हय हो पळय हांव तुमकां दाखयता डेट पळया कितल्यांक येयला रे आत्ता येयला तुका आतां म्हाका WhatsApp गेला आतां कालान मुद्दम विचारतलो ते कितें करता म्हणून ते रेडी नासले बंद करपाक सो नाव इट इज ऑफिशियल फ्रॉम द डिपार्टमेंट इटसेल्फ एंड दे हॅव टू स्टॉप देयर वर्क बिकॉज इट इज ऑलरेडी बीन एन्क्रोच and that's what I was telling again and again that you all have encroached in the tourism department property. This belongs to the tourism department property. This is issued when today? Today. We have not. We will receive it. We will receive it. So we will see. This is with your plan. See, there is a marking where you have encroached. Okay, so let us also see. See, there is a marking asa who encroach kela to. Yes, we will examine it. तो म्हणटालो पळय आतां सद्याक तरी 100% आसा कोर्टान हायकोर्टान आसा आनी हांगा फायदो हो चल्ला आनी ZMA एक्शन कांयच घेयना ZMA has not done anything wrong, so we are well within the property ZMA is not that also you please make sure. It is an allegation, so allegation can be countered at any time. Now the order has come, no? From Order has come, so they have not verified the fact. Maybe they have not communicated to us, so we will also see the papers. No, your own separate demarcation. so I'm not saying I have own. So there is a department to demarcate it. If they have demarcated it, they have to show us. Yeah. Look at his attitude. No, there is absolutely no attitude. I have trying to defy government order. They are trying to defy government order. I have come. I have all respect, and I'm addressing him as sir. See, being an honorable MLA, so I am addressing him the word sir.
So absolutely there is no disrespect. Sir, I have one always thing- respect one for thing, it. If any violation is found, you are saying that you are going to Yes, of course. you're going to Yes. demolish So this. yes, we have already faced this, and this was heard in the GCZMA. There is a matter going on in NGT also. There is a matter going on in High Court. So we are very open. So absolutely no issue. No So issue. now when the tourism department as and when the order reaches you, you will be stopping the project. So we will examine the order and we will see. So what next step can be taken. But all the while you are saying that you are pretty confident Yes. that you have not encroached We have onto the not beach. encroached. Even after them showing you all what your original compound, where the original compound was and where you We have not encroached it. We have not encroached it. Thank you.